जेजूचो जल्म. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आवेस्वोर 2 वळ 1 ते 7. सगल्या संवसाराची लोकगोंती करची म्हूण त्या दिसांनी भोवश्रेश्ठ सम्राजाचो हुकूम भायर सरलो. ही पयलीच लोकगोंती किरीन सिरियेचो राजपाल आसतना जाली आनी सगलीं आपआपलें नांव लावन दिवंक आपआपल्या गांवांक वेतालीं. पूण दाविदाच्या घराण्यांतलो आनी गोत्रांतलो म्हणटच जुझे गालिलियांतल्या नाजारेत नगरा थावन जुदेयांतल्या बेथलहेम म्हणलोल्या दाविदाच्या नगरांत गेलो. आपणा लागीं लग्नाचें उतर जाल्लें आनी गर्भेस्त आसलोले मारिये सांगाती आपलें नांव लावन दिवचे खातीर ताणें तशें केलें. आनी थंय आसतना तिचे परसूत जावचे दीस भरले आनी तिणें आपल्या म्हालगड्या पुताक जल्म दिलो आनी ताका कानावळींत सुवात नासली देखून तिणें ताका फाल्यांनी गुठलावन कावणेंत दवरलो. देवाचें उतर हें. देवाचो व्हड उपकार.